बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, देवा बापान आमच्या सगळ्यांचो मोग केलो आणि जेजूक आमचे सोडवणे पासत ह्या संवसारान धाडलो आणि जेजून आपल्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणीक जिवीत उक्ते केलें. आमी जर हें सासणीक जिवीत जोडटले जाल्यार आमकांय जायतें कितें सोडूंक पडटलें म्हूण आयच्या शुभ वर्तमान आमकां हुस्कायता. तरी आमी सांत पाठो घेता आसतना सासणीक जिविताक म्हाका आडकोड कसली आसा काय हाचें नियाळ करुया. तशेंच आयज आमच्या गोंयच्या दायसुजींत आमी तशेंच संवसारभर आयज आमी लोक संपर्क साधनांक भेटयल्लो आयतार समर्पिता. डे डेडिकेटेड टू द सोशल कम्युनिकेशन सेंटर. ह्या कम्युनिकेशन सेंटरा वरवीं जायतो बरो वावर आमच्या पिरगोजेन चलता. तर ह्या संदांचो आमी सदांच बरो तो उपयोग करूंक आमच्या जिवितान ह्या सोशल कम्युनिकेशना वरवीं जायतो बरो वावर आमच्यांनी करूंक जाता. ह्या मिसांत आमकांय हीच कृपा दर एकल्याक मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी सासणीक जिवीत जोडूंक प्रयत्न करूंक नासतलो. जायते वस्तूंनी आमी घुस्पल्यांत आसतलीं. देवाचो मोग करूंक आमी चुकल्यात आसतलीं. पेल्याचो मोग करूंक आमी चुकल्यात आसतलीं. हेर आनी साबार तरेची पातकांची दूख धरून देवाचे काकलोते कुलो मारून सोगलीं म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुदांचाक वार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन भासता. तुझ्या दुर्वैभवा पासत आमी तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा. सोम्या देवा देवाची शेळी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच सुपवित, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमच्यो गरजो आनी मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुका मानतात तसल्योच कोरण्यो करूंक जावंक आमच्या काळजाचे अंतरे आनी सदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जाणवाईच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें मागलें आनी देवान म्हाका गिन्यान दिलें. हांवें देवाक उलो मारलो
आनी जानवायेचो ओत्मो म्हजेर देंवलो. बेदकाती आनी शिवसना परस हांवें ताची चड अपुरबाय केली. तिचे लागीं चड केल्यार म्हाका ग्रेस्त कांयच न्हय. कसलेय अमोलीक मानीक जावं तिचे कडेन हांव चड करिना. कित्याक तिचे मुखार सगळें भांगार एक चिमटी भर रेवे इतलेंच, आनी तिचे फुड्यांत रुपें म्हणल्यार माती. भलायके आनी सोबिताये परस हांवें तिचो चड मोग केलो. उजवाडा परस ती म्हाका अदीक जाय जाली, कित्याक तिचो उजवाड कदींच पालो ना. तिच्या बराबर सगल्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो, आनी तिच्या हातांतल्यान अप्रिमीत ग्रेस्तकाय. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. सगळीं म्हणुया. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून ये सर्वेस्परा केन्ना पर्यान रागाबरीत रावतलोय. तुज्या चाकराच्या तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. दिसाचे दिसा आनंदान आनी संतोषान आमी उल्हासाचें कर. जशें कोश्टां दोगदांनी आमचे दीस तुवें भरल्याय, आनी जायतीं वर्सां विघ्नां अनवारां आमचेर धाडलीं, तशें आतां आमकां सूख संतोश भोगूं दी. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. तुज्या चाकरा खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फाकूं दी. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर देव. आमच्या हाताचो वावर सुफोल कर. होय, आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. दुसरें वाचप. हेब्रावांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. खरेंच देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत. तें दोनूय वाटांनी पाजलोले तोरवारी परस भितर रिगता. मनशाच्या जिवाच्या आनी आत्म्याचे सांदे आनी मेंदू दोशी जातात, थंय पर्यान रिगून ताका शक्ती आसा. तें ताच्या काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतनां पारकिता. देवा मुखार लिपोवन उरता तसली रचना ना, पूण जाका आमी आमच्या कोरण्याचो हिशोब दिवंक जाय ताच्या दोळ्या मुखार सगळें उक्तें आनी परगट. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. खोशी मोनान जी कोण गरीब ती खरेंच बागी. सोर्गीचें राज खरेंच तांचें. सोर्बेस्पोत तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचेय सोबे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू वाटेक लागचे वेळार एक मनीस धांवून आयलो. ताचे मुखार दिमी मोडून ताणें ताचे कडेन विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडूंक घेवंक खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हणलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा तोर जाणय, जिवेशी मारूं न्हय, पदभार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोट्टी गोवाय दिवं न्हय,
लोबडाय करूं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरगेपणार तावन ह्यो सगल्यो हांव पाडून आयलां. तेन्ना जेजून ताचे नदर मारली आनी ताका ताची आपुरबाय दिसली. आनी ताणें म्हणलें, एकूच तुका उणें, वच, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी दुडू गोरिबांक दी, आनी तुका स्वर्गार तेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण तो हीं उतरां आयकून खोंतवलो आनी दुखाबरीत जावन कोडसोल्लो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. जेजून आपणा भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हणलें, गिरेस्तकाय आसलोल्यांक देवाच्या राजान भितर सरूंक कितलें कठीण. हीं उतरां आयकूंक शीस तोटाकले. पूण जेजून नव्यान उलोवन म्हणलें, म्हज्या भुरग्यांनो, देवाच्या राजान भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. एका गिरेस्त मनशाक देवाच्या राजान भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेचे भिडेंतल्यान वचूंक ओदीक सोंपें. ते ओदीक तोटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळत. जेजून तांचेर दोळे लावून तांकां सांगलें, मनशा कडेन तें घडोना, पूण देवा लागीं तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगलें घडटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. प्रतीच्या भयणी बाबांनो, आयच्या ह्या नियाळाक हांव एक बूक वाचतालो. पावलो कुटिनो ह्या ताच्या बुकान हाव इज युअर गॉड, थंय एक घडणी बरयता आनी तो अशें सांगता. एका सेमिनारींत खंय एक स्पिरिच्युअल डायरेक्टर, ओत्मीक गुरू आसलो, आनी तशेंच एक सेमिनारिस्ट आसलो खंय. आनी हो सेमिनारिस्ट ओत्मीक गुरू लागीं उलोवंक येता. आनी हो ओत्मीक गुरू ताका एक प्रश्न करता आनी विचारता खंय, तुका कसले वस्तूक चिकटून रावंक संवय आसा, वा तूं कसले वस्तूक सारकी तुजो मोग आसा वो एटॅचमेंट आसा. त्या वेळार तो नोवीस चिंता खंय, हो तो सेमिनारिस्ट चिंता. आनी ताका ओत्मीक गुरूक असो जबाब दिता, म्हजे लागीं एक स्पोर्ट्स जॅकेट आसा, तें म्हाका एकदां प्रायज मेळ्ळो आनी तें म्हाका खूब मोगाचें, तें म्हाका सगलें ताचें एटॅचमेंट ताका आसा. आनी ह्या वेळार तो ओत्मीक गुरू ताका म्हणटा खंय, तें जॅकेट हाडून म्हजे लागीं दी. आनी तो नोवीस वेता, वो तो सेमिनारिस्ट वेता आनी तें जॅकेट घेवन परतून येता आनी त्या स्पिरिच्युअल डायरेक्टराक दिता. आनी स्पिरिच्युअल डायरेक्टर ताका म्हणटा खंय, वच आनी तुजें आतां आपोणें जिये. आनी अशेंच 2 सुमाना जातूच परतून हो सेमिनारिस्ट त्या ओत्मीक गुरू लागीं वो तो स्पिरिच्युअल डायरेक्टरा लागीं येता आनी म्हणटा, फादर, म्हजें तें जॅकेट म्हाका दी, म्हाका ताची जायते एटॅचमेंट आसा, वो जायते म्हाका ताचो उगडास येता. खेरीतपणी तो म्हाका प्रायज कसो मेळ्ळो आनी त्या पासत तें म्हाका जॅकेट जाय. ह्या वेळार तो ओत्मीक गुरू ताका असो जबाब दिता आनी म्हणटा, सॉरी, हांवें तें जॅकेट आनी कोणाक दिलें. ह्या वेळार तो चितेस दुखेस जावन ताका विचारता, फादर, तुवें अशें कित्याक केलें. आनी त्या वेळार तो ताका जबाब दिता आनी म्हणटा, तूं ह्या जॅकेटाक चिकटून रावल्लोय आनी तें सोडून दिवंक सोदिनासलोय, कारण त्या जॅकेटाक तुजें सगलें ध्यान मन ताचेर आसलें. तुज्या आपोवण्यांक तूं चुकतालोय, तुजें आपोवण्याचें जिवीत वळखूंक तूं चुकतालोय. त्या पासत हांवें तुका तें जॅकेट मागलें आनी तें हांवें दुसऱ्याक दिलें. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, ही ल्हानशी घडणी आमच्या मुखार जायतें कितें शिकयता. आमकां जर सासणीक जिवीत जोडटलें जाल्यार आमकां जायत्यो आडकोळी आमच्या मुखार आसात म्हूण आमकां नदर मारूंक उलो करता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमी म्हणटली आमकां कसली आनी आडकोळ आसा. आमी सासणीक जिवीत जोडूंक आमी कसली आडकोळ आमच्या मुखार आसतली काय. जावं येता आमची गिरेस्तकाय, जावं येता आमचें घर, जावं येता आमची भाटां बेसां, जावं येता आमचें भांगार रुपें, हे सगल्यो दौलती जे आमी ह्या संवसारान पुजायता ती जावन आसा आमकां एक आडकोळ. आयज आमकां देवाचें उतर असले आडकोळी वयर झुजूंक, देवाक आमचें दायज करूंक आनी सासणीक जिवीत जोडूंक आयज आमकां उलो. आयच्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करुया. आयचें पयलें वाचप आमी जाणवायेच्या पुस्तका वेलें आयकलां आनी ताचो बरयणार ही उतरां सालोमोन राजा ताचे तोंडांतल्यान उतरां घालून ही ताका सोर करता. आमी जाणा ते भाशेन
जाणवायचे पुस्तक 3 भागांनी वाटलां आनी आयज जे आमी वाचलां ते दुसरो भाग. थंय आमकां जाणवायची तोखणाय केल्ली दिसून येता. आमी जाणा सोलोमन राजा जेन्ना राजा जालो ताका देवान कितें जाय तें माग म्हणलें आनी त्या वेळार सोलोमन राजान जाणवाय मागली. न्हय गिरेस्तकाय न्हय पदवी पूण जाणवाय मागली आनी हे जाणवाये वरवीं तो देवाक मानवलो आनी देवान ताचेर जायतीं बेसांवां ओतलीं. आनी आयज आमकां ही जाणवायची खबर ह्या पुस्तकान मेळटा जंय जाणवायक देवासोर सोर केल्ली आसा. ती गिरेस्तकाये वण भांगार रुपया वण अदीक मोलाची म्हण आमकां आयचें वाचप पयलें वाचप सांगता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीवेलें वाचप जंय चीट आमकां देवाचें उतर जिवें आनी बोलिश्ट म्हणटा. जिवें न्हयच बेश्टें शेळमोळें पूण जिवें आनी सुळसुळीत. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराक म्हत्व दिवंक आमकां हुस्कायता. आमी जायते फावटी पवित्र पुस्तक वाचिनात आसतलीं पूण जायते फावटी ह्या देवाच्या उतरान कितली गोडसाण आनी जिवाळ आसा तें आमी वळखूंक विसरतात. आयज आमकां हें देवाचें उतर आमकां दर एकल्याक एक नमुनो आनी एक खात्री जे वरवीं आमी सासणीक जिवीत जोडूंक पावतल्या. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांत म्हत्व दिवंक आयज आमकां दुसरें वाचप हुस्कायता. आनी तिसरे सुवातेर आयज आमकां शुभ वर्तमान. तो गिरेस्त तरणाटो जेजूस अशी येवन विचारता, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करचें? आनी ह्या वेळार जेजू ताका मनामेन सांगता आनी तो तरणाटो आपल्या भुरगेपणार तावन हें सगलें पाळटालो म्हूण ताका सांगता. आनी जेजू ताचेर नदर मारता आनी ताका एकूच उणें आहा तें वळखून घेता आनी ताका म्हणटा, तुका एकूच उणें आसा, तुजी गिरेस्तकाय वीक आनी ती गोरिबांक दी आनी म्हजो पाटलाव कर. ह्या वेळार तो गिरेस्त तरणाटो तोटाकता. आपलें गिरेस्तकाय सोडूंक ताका आगोड लागता, कठीण लागता आनी तो दुखा बरीत जावन वेता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आख्या पवित्र पुस्तकाचेर ह्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारल्यार जेजू लागीं आयिल्लीं सगलीं जाणां येवन दादोसकायेन खुशाल जावन गेल्लीं. पूण होच गिरेस्त तरणाटो ह्या आयच्या शुभ वर्तमानान तुका बरीत जावन वेता, कारण ताका ह्या संवसाराची गिरेस्तकायेचें पडलोलें. ताका गिरेस्तकाय सोडून दिवंक कठीण जातालें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिवितांत आमी नदर मारल्यार आमी म्हणटलीं आमी मनामेन पाळटात, आमी देवाचें सगलें करता. पूण जायते फावटी सासणीक जिवीत जोडटल्या जाल्यार, देवाचें राज आमी जोडटल्या जाल्यार जायते फावटी आमी विसरता कितें आमकां जायते एटॅचमेंट्स वा आडकोळी वा फातोर, आडकोळीचे फातोर आमच्या जिवितांत आसात. ते आमी नपयत करूंक आयज आमकां देवाचें उतर शुभ वर्तमान हुस्कायता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमकां जर देवाचें राज वा सासणीक जिवीत जोडटल्या जाल्यार आमी कितें करपाचें? 3 मुद्दे तुमचे मुखार दवरता. पयले सुवातेर देवाचें राज आमी वळखुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी म्हणटात देवाचें राज वा सासणीक जिवीत खंय आसा, खंय मेळटलें? ह्याच संवसारांत आमकां मेळटलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्या ह्या जिवितांत चालते जिवितांत आमी जियेता आसतना आमकां सासणीक जिवीत जोडूंक आमी वावरुया. चलता भोंवतना बरें उतर दिवया, दुसऱ्यांक आदार दिवया, वेता थंय आमी देवाचें राज परगटूंक वावरुया. आमकां जाता ते भाशेन देवाचें राज वळखूंक ह्या संवसारानूच जायत्यो संदी मेवतात. गरीब दुबळ्यां सोवें, गरजेवंतां सोवें आमी जायतें दोयाळी कोन्यो करून तांकां आदार आनी सहकार दिवंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर पुजावपाचें सोडुया. आयज आमच्या जिविताचें नदर मारल्यार आमकां जायतें कितें पुजावपाचें आसा आनी हेंच कितें आमकां पाप सायब फ्रांसीस आपल्या दाखल्यांनी बरोवन दिता. द डिजीज ऑफ कन्ज्युमरिजम. कन्ज्युमरिजम म्हणल्यार आमकां एक दुवेंस कशें जालां. आयज आमकां वस्तू पुजावपाचें एक दुवेंस कशें आयलां. आमच्या घरांत आमी नदर मारल्यार आमच्यो वस्तू जायत्यो आसतल्यो. आमच्या रुमांत काबडींत जायत्यो वस्तू आसतल्यो ज्यो आमकां गरजेच्यो न्हय, त्यो पासून आमी थंय जायते फावटी वस्तू पुजायतात. शॉपिंग मॉलान गेल्यार ह्यो वस्तू घेतात, त्यो वस्तू घेतात. तशेंच ऑनलायन शॉपिंग करून जायत्यो वस्तू आमी पुजायता. पूण आमी एक प्रश्न करूंक जाय, ही म्हाका वस्त गरजेची वो ती म्हाका वस्त जाय काय? आयज आमच्या तरणाट्या भुरग्यांचेर आमी नदर मारल्यार जायतीं तरणाटीं आनी भुरगीं जायत्यो वस्तू पुजायतात. आवय बापाय लागीं झगडोन जायत्यो वस्तू पुजायतात. पूण ह्यो वस्तू गरजेच्यो काय म्हूण आमी दर एकल्यान आयज आमकां प्रश्न करुया.
प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयज जेन्ना आमी लोक संपर्क साधनांक भेटयल्लो आयतार मनयता आसतना आयज आमच्या सोशल मिडियाचेर आमी नदर मारल्यार जायत्यो वस्तू आमकां एट्रॅक्ट करतात व जायते वस्तूंनी आमी बोल्ल जातात, जावं ते मोबायल फोन, जावं ते लॅपटॉप, जावं ते टॅब, असले वस्तूंक आमी जायते फावटी चिकटून रावता व देवा हे वस्तूंनी आमी आमचें जिवीत एक भाशेन गोल केल्लें आमी आसा. आयज आमकां एक उलो म्हणल्यार ह्या वस्तूंतली आमी मेकळी जावंक, हें सोडून दिवंक न्हयच. ह्यो वस्तू वायट न्हय, ह्यो वस्तू बऱ्यो, पूण ह्यो वस्तूंचो बरो उपयोग करूंक आयज आमकां एक उलो. आनी तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भयणी बाबांनो, जाणवायेन आमचें जिवीत जिवुया. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां म्हणटा, जाणवाय एका उंचा मोलाची वस्त, ती आमी ह्या संवसारांतल्या कसल्याच वस्तूक सोर करूंक जायना. आमचें जिवीत जर आमी जाणवाये प्रमाणे जियेतले जाल्यार आमकां सुफळाय आनी जायतें बरेंपण आमच्या जिवितांत येतलें. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, हे जाणवाये वरवीं देवाची वळख आमच्या जिवितांत वळखून देवाची खोशी करूंक आनी आमकां सासणीक जिवीत जोडूंक आमकां आयज उलो. ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमच्या जिवितांत कितें गरजेचें तें आमी वळखून घेवंक, सासणीक जिविताक आमची तयारी करूंक व देवाच्या राजाक परते आनी आयते जावंक ह्या मिसांत आमकां दर एकल्याक आदार आनी कृपा मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आमचो बाबार देवाचेर उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर उचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत समालो, आंकवार मरी थंय जल्मलो, पोसपुला ताका ताणें खूस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका आनी किपिलो, तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यार बसला, थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोत मान कातोलीक पवित्र सुदी, भक्तांचो एकतात, पातक्यांचे बक्षणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमचे कांय गरजो बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी यात्निकांनी देवाचेर पातयेवन आपलें जिवीत आनी आपोवणें जिवंक आनी कसल्याय सुकोश्टां मदें देवाचेर विस्वास साणिना जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जबाब: दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी जाणवायेन पोरजेची सेवा करूंक आनी ह्या कोविड-19 महामारीचेर आड झुजूंक जाता ते उपाय वापरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जबाब: दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांनी देवाचो खाशेलो अनुभव घेवंक आनी लोकसंपर्क साधनांच्या मुणयारपणा वरवीं शुभ वर्तमान परगटूंक आनी स्वताची गोवाय दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जबाब: दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. बापा, काय आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरलें, ती आमकां तुजेरूच विस्वास दवरून आमी पाठयता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
माझ्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटून फरमायलाय ते बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक हे सोडवणेचें पवित्र रीत समोर आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काल जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काली आनी सोर तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नेटीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दोयाळ करून ताणें आंकवार मारी उदोरी जोल्म घेतलो. खुरसार मरून सोसून सासनाच्या मोन्नांतली आमकां सोडयली आनी मोन्नांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर सोर्गींच्या सोर दोळबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवांत. हुंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. हुंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें गारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटफोर गोठुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एक आर्सींतले पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येयसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत पाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती सान जुजे तिचो पोती बागेवन दोन बुतां सान जुजे वाज आनी सोर काली तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सोर पदवेदार बापा सोर बंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस
आनी आमकां तारणें पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट कर आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं. आनी तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. प्रार्थुया. महिमोवन देवा आमच्या बापा जेजूच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणांत तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक सुपर्णायक ताच्या देव स्वयंबांत आमकां वांटो दी. ह्या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचेय सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदा देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार